गाठी करता कोंब येयल्ले मूग घेतले, 2-3 खेपो धुवन दवरले ते. तोप गॅसार दवरून 2 कप उदक घालपाक जाय. खतखतो येयलो म्हणटकूच आतां तितून मूग घालपाक जाय. मूग 4 कप आसा. दोन हिरवी मिरची चिरून घालपाक जाय. करवील घालता. गाठींक हिंग सदांच खोडत घालपाक जाय आनी तो उमीत धाडून घालपाक जाय. आतां सय भाजून घेता. एक कायल दवरल्या गॅशीर, तितून 4 चमचे तेल घातला आनी 2 मिरसांग्यो चिरून घातल्यो. 2 कप सय घालपाक जाय आनी तिवूय भाजून घेवंक जाय. लायट ब्रावन जायसर परतीत रावंक जाय सय. पाव चमचो हळद पावडर घालता. दोन मोठी टोमाटां घेतल्या, ती उबी चिरून ती घालून बरी परतुपाक जाय सये वांगडा. आतां ते भाजून जाले म्हणटकूच थंड जातकूच मागीर मिक्सरान घालूंक जाय. आतां मिक्सरान 10 सुक्यो मिरसांग्यो घालूंक जाय. 1 चमचो सुकी कोथिंबीर. इल्लोसो हिंग घालपाक जाय खडो परत वांटता आसतना. काळी मिरयां 10 घालता. लवंगां 10. तिखी 2-3 कुडके. जाळफळ इल्लेशें. आलें 1 इंच. आमटाण इल्ली. आतां सय भाजला तेच कायलीन इल्लें उदक घालूंक जाय आनी तें मिक्सरान घालून वांटून घेवंक जाय. चड बारीक वांटूंक जायना, मातशें मोटेशेंच वांटपाक जाय. आतां मूग शिजला तितून वाटला ती मिरसांग घालता आनी मिक्सरानूच इल्लें उदक घालून तेवूय घालता तितून. आतां तें बरें चाळून ताका एक बरो खतखतो येवंक जाय आनी मागीर तितून मीठ घालपाक जाय चवी पुरतें. गोड इल्लें घालता. आतां ताका गाठींक वयल्यान फोडणी दिवंक जाय. 2 चमचे तेल घेतला. 1 चमचो सांसवां घालता. सांसवां बरी तडतडली की मागीर वयल्यान गाठींचेर सोडपाक जाय ती फोडणी. आतां तेजे वयल्यान ओली कोथमीर घालता आनी मागीर दवळूंक जाय. मागीर जाल्यो गाठी रेडी. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.